कुसलो हांगासर एका नित्य शेंगो येत हांगासर आनी ह्यो आतां जावच्या टायमारूच सगळो अळसाणो पिड्यार जालो. अंजुना वाठारांतले शेतकार शिवाजी गावस हांच्या शेतान उदक भितर चरून तांचे अळसाण्याचे पीक पुराय नश्ट जाले. सुमारे 50 ते 60 हजारांचे नुकसाण. खंय तरी उदकाची पायपलायन डॅमेज जाल्या आनी हे सगळें उदक आपल्या शेतान पावले म्हूण शेतकार म्हणटात. आपले नुकसान जालाच, मात मोठ्या प्रमाणात उदकूय वाया वता. म्हणटकच संबंधीत खात्यान हाची दखल घेवन हाचेर उपाय करचो अशी मागणी तांणी केल्या. ह्यो तुमकां दाखयता हांव म्हाजें शेत पळय कशें पिड्यार जालां आनी कशें लुकसाण जालां तुमकां दाखयता. येयात तुमी फुडें येयात. हांगासर हें म्हाजें शेत हांगासर हितून इतकें भरलां पळय. हांगासर हे पाय बुडटा हें पळय हें सगळें उदीक आनी हितून हो पळय हो अळसाणो जो पळय आसलो हो सगळो अळसाणो कुसलो हांगासर हे पळय. हो सगळो कुसोन हो एका नित्य शेंगो येत हांगासर आनी ह्यो आतां जावच्या टायमारूच सगळो अळसाणो म्हजो पिड्यार जालो. आनी हांव नकळो आतां कितें करपाचें म्हणून हें उदीक जें आसा तें कोणाकूच कळना कोण येयना पळोवंक. म्हाका दिसता 100% हे PWCचेंच उदीक पायप खंय तरी फुटलां आनी तेजें उदीक येता वयल्यान सगळीं शेतां भरोन भरोन तें म्हाज्या शेतान पावलें. इतके हांगाचे केन्ना ते सगळे सुके आसता आमी हांगा मिरसांगो लायता आनी कितें कितें लायता बेडलाक म्हणजे अंदू आमी मिरसांगो बी लावंक पावलो ना. ते लायले जाल्यार म्हाका दिसता ते सगळे कुसतले आसले. म्हणजे सगळ्या तरेचे भाजयो मिरसांगो लायता तुम्ही हांगासर? भाजी लायता हांव. कोरवांजवळ इतकी कोथंबीर काडलेली हांगासर भरपूर कोथंबीरूय लायता? कोथंबीर लायली सगळे तरेची भाजी लायता. अंदू फक्त अळसाणो घातलेलो आनी बेडलाक म्हणजे सगळो अळसाणो म्हाजो हांगासरल्यान थंय पासून सगळें उदीक भरलां आतां. तुमकां जाय दाखयता अळसाण्याक म्हणटा ते उदीक चड उपकारना सारखे मुनां कुसली मुनां म्हणटकूच ते गेले. हा हे काळी पडली काळी पडली कुसली म्हणटून तो मेलो. आनी म्हणजे हो आता परत जगपाक ना न्ही? आनी हो जगपाक ना. हे पळय ह्यो शेंगो निकत्यो जाय तेका. शेंगो आसा जाल्ल्यो? हा हे पळय ह्यो शेंगो निकत्यो जाय बऱ्यो व्हडल्यो जातात. त्याच टायमार सगळे कुसले ते? त्याच टायमार सगळे कुसले. जमीन कितें आसा हे जमनीक हांव वर्साक 1-2-3 पिकअप शेण घालता. त्या मानान एकदम बरें अळसाणो जाता आनी आमच्या अळसाण्याक भरपूर डिमांड आसता. आनी हांव नको कितें म्हणून देवान ते खंयचे आमकां हें धाडलां म्हणून इतकें लुकसाण जालें. वायट इतकें दिसता. म्हाजें लुकसाण जालें तें जालें मात इतकें उदीक जें वाया वयता कोण तरी बाबडे 4 घोट पियेतलो आसलो तेंचे दोनूय वाटेन नुकसान? दोन्ही वाटेन लुकसाण. एक तुमचे शेतकाराचे नुकसान, तुमची मेहनत एक पिड्यार आणि इतले तुम्ही म्हटले 60-70 हजार नुकसान आणि प्लस उदक वेस्ट जावन दोन्ही सायडीचे नुकसान. तसे ते सायडीकूय हा म्हणजे ते सायडीकूय दाखयता तुमकां ते पळय कितकें उदीक भरलां थंयसर दोन्ही सायडीन शेत. कितें जाता न्हू आतां ह्या दिसांनी आलाय ते उदीक आसता पळय ते उदीक तापता आनी ते तो मरता. इतकें उदीक ते सोंसना तेका.
पयला की जेन्ना शेतकार इतली मेहनत घेवन शेती करता, भात लायता, भाजी तरकारो लायता, अळसाणे लायता आनी अशें जेन्ना तुमचें नुकसान जाता पळय तेन्ना एक मागणी सरकारा कडेन कितें म्हणून आसा की तुमची भरपाई दिवची वा शेतकारांक हे नुकसान जाता. तर आमी जायते वेळा पळयलें की जेन्ना एक शेतकाराचें नुकसान जाता इतली मेहनत वतान शेतान काम करून मातयेन खंय ना खंय शेतकारांनी जीव सुद्दां दिल्लो आतां. हय. सो हेचेर तुमी कशें पळयता? कितें आसा कॉम्पेन्सेशन कितें गावता ओके, बट गव्हर्मेंटान लक्ष दिवचें. जो कोण कश्ट करता तेका प्रोटेक्ट करपाक तेजेर तरी लक्ष दिवचें. लोक तर करीत ना शेतां आतां. तुमी पळयलें सर खंयसर लोक इतकीं शेतां आतां हांगासर पाड आसा कोण करिना. बरीं शेतां ही आमची दोनूय पिकां काडूं येता, अळसाणेय काडूं येता, हे काडूं येता. कोणाक इंट्रस्ट ना. हांव म्हाज्या सारको एक आसा, हांव रिटायर्ड, म्हाका ते टायम आसा म्हणून हांव करता. 50 वर्सां जाली तुमी करता आतां? हय 50 वर्सां जाली. म्हाका 75 वर्सां जाली. 20 वर्सां जाली म्हाका हांव करतालें. अच्छा. आनी अंदू तुमचें हें नुकसान जालां? खूब लुकसाण जालें. मेन म्हणजे हाती तोंडा कडेन म्हणटसर येयल्लो हें फुकट गेलो म्हाजो. आनी अळसाण्यांक तुका जाल्यार कितें रेट आहा ती आतां 380-400 रुपया किलो बाजारान अळसाणो.